अध्यायी 13 प्रथम जनितांचे समर्पण. सर्वेस्परान मैजेक म्हळे, खरी एक प्रथम जनिताक तुम्ही म्हाका समर्पूंक जाय. इस्रायलितांमध्ये खरी एक गर्भाचे प्रथम फळ मुझे, जावं ते मनशांचे जावं ते मनजातींचे. मैजेन लोकांक म्हळे, ह्या दिसाचो उगडास दवरा, कित्याक तुम्ही इजिप्तांतल्या गुलामपणांतली भायर आयिल्लो दीस हो. आपल्या बळिश्ट हातान सर्वेस्परान तुमकां थंयतवन भायर हाडल्यांत. तुम्ही खमीर घल्लो उंडो खावचो न्हय. आबीब म्हयन्यांतल्या ह्या दिसा तुम्ही इजिप्तांतली भायर सरतात. सर्वेस्पर तुमकां कानानगारांच्या, हित्तीतांच्या, अमोरीतांच्या, हिवीतांच्या आनी जेबुसीतांच्या देशाक व्हरतलो. दूध आनी मोव व्हाळटलो हो देश आपूण तुमकां दितलो म्हूण ताणें तुमच्या पुर्वजांक बसयल्लें. ह्या देशाक ताणें तुमकां हाडटच ही रीत तुम्ही ह्या म्हयन्यांत पाळूंक जाय. 7 दीस तुम्ही बेखमीर उंडो खावंक जाय. 7व्या दिसा सर्वेस्पराच्या मानाक एक उत्सव चलोवंक जाय. ह्या 7 दिसांनी तुम्ही बेखमीर उंडो खावचो. खमीर घल्लो उंडो तुमचे कडेन आसचो न्हय. तुमच्या गांवां भितर लेगून खमीर आसची न्हय. त्या दिसा तुम्ही तुमच्या भुरग्यांक अशी शिकोवण दिया. हांव इजिप्तांतलो भायर सरलो तेन्ना सर्वेस्परान म्हजे पसत केल्ल्या कृत्यां खातीर हांव हें करतां. ही रात तुज्या हाताक आनी तुज्या कपालाक लायलेले एके कुणे परी तुका जावंक जाय. अशें सर्वेस्पराचो कायदो सदांच तुज्या वोंटाचेर आसतलो. सर्वेस्परान आपल्या बळिश्ट हातान तुका खरेंच भायर हाडला. हरेक वर्सा निर्धारीत वेळार तुवें हो उत्सव संभ्रमूंक जाय. तुका आनी तुज्या पुर्वजांक आपणे सपूत घेवन बसयिल्ल्या त्या कानान देशाक सर्वेस्पर तुका व्हरतलो आनी तो देश तुजे अधीन करतलो. तूं थंय पावल्या उपरांत आवयच्या गर्भाच्या प्रथम जनीत चरख्याक तुवें सर्वेस्पराक समर्पूंक जाय. तशेंच जानवरांचे प्रथम जनीत दादले सर्वेस्पराचे म्हूण लेखचे. गाढवाच्या प्रथम जनिताक तुवें सोडोवचें जाल्यार ताचे बदलाक एक शेळी दिवंक जाय. तें सोडयनातल्यार ताची गोमटी मोडूंक जाय. तुज्या हरएक मलगड्या चरख्याक तुवें सोडोवंक जाय. तुजीं भुरगीं फुडें ह्या विशीं तुका अशें विचारूंक पुरो, हाचो अर्थ कितें? तेन्ना तुवें ताका अशी जाप दिवची. सर्वेस्परान आपल्या बळिश्ट हातान आमकां इजिप्तांतली भायर काडल्यांत. फारावो दारूण जावन ताणें आमकां इजिप्तांतली भायर वचूंक सोडलें ना. तेन्ना सर्वेस्परान मनशांच्या आनी जानवरांच्या प्रथम जनितांक जिवशी मारले. देखून आवयचें हरएक दादलें प्रथम फळ हांव सर्वेस्पराक समर्पितां आनी म्हज्या मालगड्या पुताक सोडयतां. सर्वेस्परान आपल्या बळिश्ट बावळ्यान आमकां इजिप्तांतली सोडयली म्हूण तुज्या उडासाक हाडच्याक हें जावं तुज्या हाताक आनी तुज्या कपालाक लायलेली एक कुणां. सिनाय पर्वताक पैन. फाराव्यान लोकांक भायर वचूंक सोडलें तेन्ना देवान तांकां फिलिस्तियांच्या देशाचे वाटेन मोटविती जाल्यारय व्हेली नात. कित्याक देवान आपणायतल्याक म्हळें, लोक आपणाक झुजूंक आसा म्हूण समजत जाल्यार आपूण इजिप्तांतली भायर आयिल्ले पसत तांकां सुरसुरे भगतीत आनी तीं इजिप्ताक फाटीं वेतीत. देखून देवान तांकां आरण्यांतल्यान तांबड्या दर्याच्या वाटेन व्हेलीं. इस्रायलीत इजिप्तांतले भायर सरतना झुजाक आयते जावन आयिल्ले. मोइजेन आपणा सवें झुजयचीं हाडां घेतलीं. कित्याक झुजेन इस्रायलितांनी सपूत घेवन अशी भास दिवंक तांकां लायिल्ली. सर्वेस्पर खरेंच तुमकां भेट दितलो तेन्ना तुमी म्हजीं हाडां हांगातावन व्हरतल्यात. तीं सुक्कोतातावन भायर सरलीं आनी आरण्याचे देगेक आसलेल्या एताम मळ्ळे कडेन तांणी तंबू मारलो. सर्वेस्पर तांचे सवें पैन करतलो. दिसाक तांकां वाट दाखोवचे खातीर खुपाच्या खांब्या रुपार
आनी रातीक तांकां उजवाड दिवचे खातीर उज्याच्या कांब्या रुपार तो तांचें सवें वेतलो. अशें दीस आनी रात तांच्यान पैण करूंक जालें. दिसाक खुपासो कांबो आनी रातीक उज्याचो कांबो लोकां मुखलो केदींच पयस वचनासलो.